बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. जन्मदिवस आचरण करचे 6th बर्थडे रायन अल सालेम, ग्रेसी कोरेया आणि कुटुंब बर्थडे, मुल्की सबिता गोम्स बर्थडे, ड्वेन नाझरेथ, सुनील मस्करेनस पेजार, जॉनस आणि लुकस कुलशेखर, क्रिस्टल रोड्रिगस कटील, फेलिसिटा मिनेजेस बळकुंजे हांकां आमी जल्माचे शुभाशय पाडयत आसतना देवाचे विस्नार आशिर्वादान मागता. अर्गांची तेसवा आंजलीन कोन्सेसाव काटीपाडला, सांतोनीच्या मनाक अविशा डिसोजा, मिसेस जानेट मॉरस मँगलोर सर बेसवा लाभलेल्या खातीर, सोनिया नोरोन्ना सर आशिर्वादां खातीर मुल्की, ॲस्टन बरेटो त्रासितांव, बेनेडिक्टा कार्डीन गंगोळ्ळी, रीटा डिकोस्टा आणि कुटुंब गंगोळ्ळी, शैला डायस बैंदूर, लिनेट मिनेजेस मडेंतर, जानेट डिसोजा बिचय, जोशुआ मॅन्युअल फर्नांडिस बेळवाय, ग्रेसी डिसोजा संकलकरिया, श्रेया तालीपाडी, जुलियाना डिसोजा बळकुंजे, सेलिन पिंटो मुल्की, एडिल जेनिफर मिनेजेस दुबाय, शाइलोन मेविन करवालो कुंदापरा, रोशन डिसोजा आणि कुटुंब पेरांपल्ली, जीवन ॲन्सन जॉयविन कुंदापूर, ॲशली आणि अमांतिया जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मानाक मरियेच्या निष्कळंक काळजाक अर्गांचे ते सावन दिता. जेकब क्लोटिल्डा अल्मेडा आणि कुटुंब मरियमायेच्या मना लेडी ऑफ परपेच्युअल साखर मुल्की, फ्लेवी कळोसो जेजूच्या पवित्र काळजाच्या मनाक अर्गांचे ते साव, प्रवीण फर्नांडीस सोरबे समालापलेल्या खातीर मिलाग्रिस्तावन, फ्लोरिन ग्रासा तालापाडी तावन हांचे सवे आमकां मेळिल्ल्या सर उपकारां खातीर आयच्या बलिदानान देवाक आमी अर्गां दिवया. प्रतीक ते सवा आमच्या रियेक लंच्या ते सवां खातीर आमी हांगासर मागता आसतना आमच्या मंदिरांत आयिल्ले रियेक ते सवां सोम्याक समर्पण करया आनी मागया. आमी उडास करता अविशा डिसोजा प्रतीक ते साव, प्रोटेक्शन ऑफ रोशन आणि ड्वेन नाझरेथ, लिगोरी मेंडोन्सा आणि कुटुंब तालापाडी तावन प्रतीक ते साव, आशीष नाझरेथ गुड स्टडी अँड गुड मार्क्स कलातूर, शाइना डायस गुड स्टडी अँड गुड मार्क्स बैंदूर, स्टेला मरिया मेंडोन्सा प्रतीक ते साव बारकुर्तावन, जॉयल कुटिन्नो गुड स्टडी अँड गुड मार्क्स शक्तिनगरा, जॉन विन्सेंट कुटिन्नो बरो जागो मेळचे खातीर शक्तिनगर तावन, विना नोरोन्ना ऋषिकेश ताका बरें काम युकेन मेळचे खातीर, अँद्रिया सिक्वेरा बरी भलायकी आनी प्रत्येक ते साव कंगनाडी तावन, रियान फर्नांडीस बरी भलायकी तशेंच सुडके खातीर मिलाग्रेस सावन हांचे सवय आमकांय आमची रियेक लंची ते सवा आज सोम्याक ह्या बलिदानांत आमी भेटोवन दिवया आनी मागया. ते वतीन जाल्ल्यान स्वामी उडास काडया. म्हयन्या उडास मन्समायन वलेरियन रोड्रिगस मडेंतार, देवदीन जुलियन आणि कार्मेलिन फर्नांडीस, विक्टर आणि रूबी डिसोजा, मायकल कोन्सेसाव आणि लुदियाना मोंतेरो, मायकल कोन्सेसाव लुदियाना आणि सिरिल मोंतेरो, मेरी जोसेफ आणि मॅन्युअल मोंतेरो, कार्मिन बरेटो बर्थ एनिवर्सरी, जीवन पिरेरा आणि आम्ब्रोस पिरेरा, कुटुंबान सल्ल्या संध्या खातीर हेनरी डिसोजा आणि कुटुंब सुरतकाल, देवदीन पीटर नेरी डिसोजा आणि विलियम डिसोजा नेजार, पुलगंतल्या आत्म्या खातीर पुलचेरिया डिसोजा आणि कुटुंब नेजार, पुलगंतल्या आत्म्या खातीर प्रिसिल्ला आणि पीटर, कुटुंबान सल्ल्या संध्या खातीर हेलेन डिसोजा येरमाळ, नोएल डिसिल्वा आणि मेटिल्डा मेंडोन्सा बचपे, प्रिसिल्ला डी अल्मेडा आणि मार्सेलिन रोड्रिगस फेरार, लाझरस डिसोजा आणि आलिस डिसोजा पलाडका, कुटुंबान सल्ल्या संध्या खातीर मायकल वेगस, नतालिया मिनेजेस आणि जेराल्ड मिनेजेस पलाडका, 25th डेथ एनिवर्सरी आलिस फर्नांडीस, विनोद आणि शबिता रोड्रिगस पुलगंतल्या आत्म्या खातीर वॉमन शुर्ता, अँथनी बरेटो, क्रिस्टिन मेंडोन्सा, कुटुंबान सल्ल्या संध्या खातीर जुलियाना डिसोजा बळकुंजे, अंतरलेल्या सर याजाक आणि धर्म भयणी खातीर भावा भयणी खातीर एडिल जेनिफर मिनेजेस, झुजांत आणि बोईंग कंपनींत अंतरलेल्या पासत एडिल जेनिफर मिनेजेस, पुलगंतल्या आत्म्या खातीर एडिल जेनिफर मिनेजेस दुबाय, ग्रेगरी मेंडोन्सा 11th डेथ एनिवर्सरी अंधेरी ईस्ट,
देवदीन Anthony Joseph Katinjian Kuwait, Maina Saudas, देखते Sami Sita John Peter Quadras, देवदीन Matthias, Mary Louise Keman, Father J.S.T. Rodriguez, 23rd death anniversary, Kankanadi, देवदीन Anthony, Tony Sequeira, 6th death anniversary, Kankanadi, Belchoi Joseph Katinjian Kuwait, Anthony, Tony Sequeira, 6th death anniversary, Pradekta Saum Kankanadi, देवदीन Raymond Sequeira, 70th birth remembrance, Kankanadi, Florin Krasa, Kutmansalya Sanyangati Talapadi Town, देवदीन Ashok Krasa Talapadi, Louis Carmen D'Souza Miar, Tauro Kutmansalya Sanyangati Ralis D'Souza Miar, D'Souza Kutmansalya Sanyangati Ralis D'Souza Miar, देवदीन Lobo Kutmansalya Sanyangati Alex Lobo, Australia, Quadras Kutmansalya Sanyangati Priscilla Lobo, Australia. Yada Savanswe, Sakran Sauda Askan, Ame Sasan Vishim Magon Mania, Sasna So Vishay Uditan Kai Smia, Nirandar Prakash and Jerbagondi, Samadana, Tivishagam Di, Amen. Ubiravia, Pravish Gita Megavia. लनावडा संगी मेळून गीता गाव्या बापाक पुताक पवित्रज्ञाक दिन वासुया बावरताचो गुण परगटून संभ्रम करया मोका सेवेन जिनी जियम आधार माग्या बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावी आमेन आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसू तुमचे सवे आसो जेजू ख्रिस्त थंय म्हजे मोगाळ भावनो आनी भयणीनो, आज आमी सौदेव्या आयताराची लितुर्जी देवस्तुती सुलोवन व्हरता आनी आयची वाचपां आमकां बरो संदेश दिता. संदेश हो जावन आसा जेजू ख्रिस्त थंय आमकां खरो विशय मेळटा आनी जेजू थंय मात्र आमकां खरी सुडका आसा. जेजू थंय मात्र आमी संपूर्ण जाता. तरी घडीभर आमचे दोळे आमी धांपया. आज आमी जेजूक मेळोवंक हांगासर आयल्या ह्या मंदिरान, भोव पवित्र जाग्यार. कितलोसो लोक हांगासर आयला ह्या मंदिरान आनी हांगासर येवन ती जेजूक वळखल्या आनी जेजू थंय तांकां खरो विशय मेळ्ळा, भलायकी मेळ्ळ्या, आशिर्वादां मेळ्ळ्या आनी जेजू थंय खरी सुडका तांकां मेळ्ळ्या आनी जेजून तांकां बरें केल्या. असोच जेजू आमकां मेळटा, आमचे कडेन उलयता, ह्या बलिदानान ताचें उतर आमकां दिता आनी आमच्या काळजांत तो येता, ताचें मांस रगत तो दिता. ताका आमकां दिवं ना आमकां आमी जुलय म्हयन्यांत आसा. जेजूच्या पवित्र रगताक आमी मान करता. ताच्या रगतान तो आमकां धुता, त्या रगताचें संरक्षण आमकां दिता. सौर आमच्या कोटेपणांतावन, वायटांतावन आमकां निवारता. तर आमचे दोळे धांपून भावार्थान जेजूक आज आमी मेळया. ह्या बलिदानान तो आमकां मेळोवंक येता आसतना आमी ताका भावार्थान स्विकार करया, ताची कृपा आमी मागया. आनी ह्या युक्करिस्तान बलिदानान फावो ती बरी वांटो घेवंक आमकां तयार करया. आमची ल्हान व्हड पातकां वळखुया. सबार बडी आमी जेजूक तावन पयस केल्या. तो खरो विशय सोदिनासतना, शांती समाधान सोदिनासतना जेजू थंय संवसारांत थंय वस्तून थंय मनशां थंय आमी सोदला. संवसारी रितीन आमी जियेल्या. तरी एक ल्हान व्हड पातकां आमी वळखुया. ते समय लागचें मुक्सनय काकुळटा आमी मागया. सांगता आमी म्हणया, हांव पातकी सोर परिदार देवाक आनी तुमकां मोवा भयणो म्हजो हांव सारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उसारून वायट हालोवन आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. ह्या पासत म्हगे वंशांत संवाद मारये सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां भावा भयणीनो, म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्पर देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां मुगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावो.
सोमिया काकृत क्रिस्ता काकृत क्रिस्ता काकृत सोमिया काकृत सोमिया काकृत महिमा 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 देवा उसगी आणि शांती ताच्या इष्टात संसारी सर्वेश्वरा देवा सर्गीच्या राया सत्पद वेदार देवा बापा आम्ही तुका नमस्कार करता आम्ही तुका दिन वाजता तुझ्या तर वैभवापासून आम्ही तुका वाकणता सोमिया जेसू ख्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता सोमिया देवा देवाचे शेळये तू संसाराचे पाप काढतात आमची काकृत कर आमची काकृत कर तू बापाच्या उजव्यात बसलाय आमचे मागणे मानून घे कित्याक पवित्रज्ञ सांगाती देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर आमेन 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 प्रार्थूया मोगाळ बापा पडलेलो संसार तुझ्या पुताच्या कलतेपणावरवी तुवें उबारलोय पातकाच्या गुलामपणांतली तुवें आमकां सोडयल्याय तशें सासनाचे सुख भोगूंक जेजू क्रिस्त थंय खरो संतोष विशेव आनी सुडका सोडवून आमी जोडूंक आमकां फावो कर आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवय पवित्र आत्म्याच्या एकपणांत जियेता आनी राजवड चलयता सासनाच्या सासना आमेन जाकारीच्या पुस्तकांतले वाचप सियोनाचे धुवे व्हड उल्हास कर जेरुसलेमाचे धुवे संतोषान भोब मार पळय तुजो राय तुजेशी येता तो नितीवन आनी जैतेवन तो कालतो आनी गाडवार बसोन वेता गाडवाच्या परार गडवाच्या तारुण परार बसोन तो येता एफ्राईमाचे रथ आनी जेरुसलेमाचे घोडे तो नाश करतलो झुजाचे दोणू तो मोडतलो आनी राष्ट्रांक शांती परगडतलो ताचे साम्राज्य दर्या तावन दर्या पर्यंत आनी युफ्रेटीस न्हंय तावन पृथ्वीच्या शिमा पर्यंत पावतले देवाचे उतर देवाचे व्हड उपकार देवा म्हज्या राया हांव तुजी स्तुती गाता सदां काळ तुज्या नांवाची वडवी गाता देवा म्हज्या राया
हांव तुजी स्तुती गाता सदांकाळ तुज्या नांवाची वडवीक गाता हांव तुका महिमा दिता देवा म्हज्या राया सदांकाळ तुजें नांव हांव वाखणता दिसान दीस तुका हांव दिन वाचता आनी ससनाक तुज्या नांवाची स्तुती करता देवा म्हज्या राया हांव तुजी स्तुती गाता सदांकाळ तुज्या नांवाची वडवीक गाता समी दयाळ आनी काकुळदार सस्निकायेन आनी प्रिती मोगान भरलोलो समेस्ताक सर्वेस्पर कितलो बरो सगळे आपले रसनते कणवाळायेन भरलोलो देवा म्हज्या राया हांव तुजी स्तुती गाता सदांकाळ तुज्या नांवाची वडवीक गाता सर्वेश्वरा तुवें रचलाय ते सगळे तुजी स्तुती गातले तुझे भक्त तुका दिन वाचतले तुझ्या राजवडकायची महिमा वाखणतले आणि तुझे वडवड कृत्या ते नावाडतले देवा म्हज्या राया हांव तुजी स्तुती गाता सदांकाळ तुज्या नांवाची वडवीक गाता देवा म्हज्या राया हांव तुजी स्तुती गाता सदांकाळ तुज्या नांवाची वडवीक गाता सांपावला रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वचप भावा भयणीनो देवाचो पवित्र आत्मो तुमचे ते जियेता वय जाल्यार तुमी रक्तमासाचे अपेक्षे प्रमाणे न्हय बगार पवित्र आत्म्याच्या खुशे प्रमाणे जियेतात आनी जशें थंय क्रिस्ताचो आत्मो ना तो क्रिस्ताचो न्हय तितलेंच न्हय जेजूक मेदल्यांतलो उठयलेल्या देवाचो आत्मो तुमचे ते जियेता वय जाल्यार जेजू क्रिस्ताक मेदल्यांतलो उठयलेलो देव त्याच आत्म्या उद्देशी तुमचो विनाशी कुडी नव्या जिवान भरतलो तर भाव भयणीनो आमी ऋणी पूण रक्तमासाचे अपेक्षेक सरी जाल्ल्या जिवानाचे ऋणी न्हय कित्याक रक्तमासा प्रमाणे जियेशात जाल्यार तुमी मरतल्यात पूण आत्म्या वरवीं तुमच्या रक्तमासाच्या खोट्या करण्याचो नाश करशात जाल्यार तुमी जियेतल्यात देवाचे उतारे देवाची वडकार Alleluia, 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 Alleluia. सदैव तू बापा सर्ग संसाराच्या धनिया हांव तुका अर्गा दिता कित्याक सर्गींच्या राजाचे घोट ल्हानांक तुवें उगडलाय Alleluia, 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 Alleluia.
सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसो. तुमचे सवय असो. सामात्या परमने जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. त्यावेळी जेसू म्हणालो, बाबा सर्गा संसाराच्या दुनिया जन्या आणि बुद्धवंता थावन लिपोन दवरलो हो संगती ल्हानांक तुवें उगडापाव केला आनी केल्ल्या खातीर हांव तुका अर्गां दितां. वय बापा तशें करूंक तुका बरें दिसलें. म्हज्या बापान सर वस्त म्हजे आदीन दिल्यात, पूण बापा शिवाय पुताक कोणाच वळखना आनी पुता शिवाय आनी जाका पुतान उगडापें करूंक खुशी वेल्ल्या त्याचे शिवाय बापाकय कोणूच वळखना. येया, म्हजे सरशीन समेज तुमी कश्टतल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. म्हजें जू तुमच्या खांद्यार घेया आनी म्हजें लागशें शिका, कित्याक हांव बोळ्या आनी कालत्या काळजाचो आनी तुमकां समाधान मेळटलें. कित्याक म्हजें जू वावूंक सुलाभ, म्हजें वजें हळू. देवाचे उतर हे वाखणी तुका क्रिस्ता. जेजू क्रिस्त दय म्हजे मगाळ भावना आनी भयणीनो संदेश बारी सोंपो पूण आमी नियाळूंक आसा इल्लें गुंडू जेजू थंय आमकां खरो विशय मेळटा. जो हांव सुवांजेला आमी काडल्यार 14 स्वर 20 आनी 7 वळ काडा. जॉन 14:27 हें उतर आज जेजू कितें सांगता त्या उतरान आयकुया आमी. जॉन 14:27 काले म्हणटा, समाधान तुमचे थंय हांव दवरन वेता. समाधान तुमचे थंय हांव दवरन वेता. मागीर म्हजें समाधान तुमकां दिता. म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता. म्हजें समाधान हांव तुमकां दिता. मागीर संसार असलें समाधान संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. जेजू बरी आमकां कोणूय समाधान दिवंक शकना. मागीर तुमी कंत काडची सोडा. हे गरज तुमी कंत काडची सोडा. मागीर तुमी भियेवची तुमी भियेवचें नाका. तुमी कंत काडची सोडा. तुमी भियेवचें नाका. म्हजें समाधान हांव दितां. कितल्या अपुरबायेचीं उतरां, जेजूचीं उतरां मात्र न्ही. जेजू अशें करता. जेजू थंय मात्र आमकां खरो विशय, खरी शांती, समाधान मेळटा. आज सगळ्यांक आमकां समाधान जाय. जाय गे? तुमकां जाय गे? कोणाक सकड जाय हात वयर करा. खंय मेळटा? आंगडी मेळटाय? हेर खंयच्याय जाग्यार मेळटाय? जेजू थंय. देखून तुमी हांगा आयल्यात. देखून तुमी रतिरेक येतात. देखून तुमी जेजूक लागीं सरतात. तो कितें सांगता आयकतात. थंयले नियाळतात. तशें करूंक प्रयत्न करता. बरीं उतरां. आनी जेजू हें खंडीत करता. आनी आयच्या वांजेलांत जेजू 3 संगती हांव तुमचे मुखार दवरता. जस्ट 3 पॉयंट्स. 3 संगती मात. पयल्यान पयलें जेजूचें स्तुती गायन. तुमकां गोत्ता की कोणाय की जेजूचें स्तुती गायन खंयचें? मोरयेचें गोत्ता? जेजूचें गोत्तू ना? कोणी सांगा जेजूचें. मॅग्निफिकाट ऑफ जीसस. जेजूचें स्तुती गायन कितें? हा? आयच्या वांजेलांतलें पयिल्लें वाक्य. मातेवस वांजेला वसोर 11:25 वळ. मॅथ्यू 11:25 आयका. हे जेजूचें स्तुती गायन. कितें म्हणटा जेजू? त्यावेळी जेजू म्हणालो, त्यावेळी जेजू म्हणालो, बापा सर्गा संसाराच्या धन्या जाणट्या आनी बुद्धवंतांतावन जाणट्या आनी बुद्धवंतांतावन. कोण जाणटे आसात म्हण जाणटे म्हण चिंतात आनी कोण बुद्धवंत आसात बुद्धवंत म्हण चिंतात. जाणट्या आनी बुद्धवंतांतावन तुवें लिपोवन दवरल्यो ह्यो संगती ल्हानांक तुवें उगडापे केल्ले खातीर हांव तुका अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. जाणट्या बुद्धवंतांक हें बरा कळना. देखून हांवें कितें म्हणचें, इफ यू अप्रोच गॉड इंटलेक्च्युअली यू वोंट गेट इन.
तुझी जानवाय कान घेवन तुझें घालें दुसरें घालें तुझें बोगणा देखून तुवें भियोवचें नाका तुवें खंत करची नाका तुझें भे तुजी भिरांत तुजी खंत तुझें दूख कान घेवन देवाक लागीं सरताय तर यू वॉन्ट गेट इट जेजू मेळना आनी सैतान आमकां भणायता अशेंच दवरता दुखांत दवरता खंतीन दवरता आनी तुवें भियोंक करता देखून दोन संगतीक आमी भियेचे सैतानाक न्हय एक हांकाराक जाणटी बुदवोन म्हण चिंतात हांकार प्रायड तांचेरच होंदोन आसा तांच्या जानवयाचेर तांच्या सक्तेचेर होंदोन आसा ती कोण आमी म्हणटा आमकां प्राऊड प्राऊड म्हळ्यार तांच्या संगतेचेर आमी भियेचे एक हांकार आनी एक भंय आसा तुज्या जिवितांत देखून जेजू आज ताचे स्तुती गायन इल्लेशें नियाळा सर्गा संवसाराच्या धन्या ह्यो संगती तुवें जाणट्या बुदवंतान लिपोवन दवरल्याय तुवें ल्हानाक उगडाप केलाय आनी देवाच्या राजाचे गुट देव तुका कळीत करता देखून तुका शांती आसा जाल्यार बरें पूण ना जाल्यार कालिंगरीचे जेजू दुसरो विशय सांगतास कोणा थंय हें देवाचें स्तुती गायन जारी जावं ना बळे तांकां आनी एक विशय दिता माते वसोवणेला 11:20-8 वळ थंय शांती ना समाधान ना आज तुका मस्सू एक कश्ट तत्वार येवन तूं एका रितीर बांद पासंत आसाय जाल्यार बंदडेंत आसाय जाल्यार Jesus is saying जेजू काले म्हणटा 11:20-8 वळ काले म्हणटा ये या म्हजे सरशी हे या म्हजे सरशी सुमेस्त तुम्ही कश्टांतल्यानो आनी वसन वसन वोवयतल्यानो मागीर आणि हांव तुमकां विशय दिता जेजू कोणाक आपयता कष्टांतल्यान वजान वयतले कोणाक आपयता सगळ्यांक आपयना कोणाक आपयता कश्टांतली वचन वयतली म्हळ्यार कोण ती कोण तुमी गी हांव गी कोण आमी सगळी हांव जेजू कोण जेजू थंय ना तांकां तूं आसाय जाल्यार तूं देवा थंय आसाय तुजो संबंध बरो आसा तुजो संबंध बरो आसून तूं देवा थंय एकवट लाय जाल्यार तूं भियेनाय कश्टांक भियेनाय कंचाकी भियेनाय बेकंत ना तुजे थंय जेजूचें स्तुती गायन खरें जाला देखून तुका जेजू आपयना यू आर ऑलरेडी देर थोडी बडी आमी उतर काडचे आनी मागचे येया म्हजे थंय कशें हांवें चिंतचें ऑलरेडी जेजू थंय आसा न्ही घाल्या सगळ्यांक आपयना जेजू कोण जेजू तान पयस गेला तांकां तूं पयस गेल्यार तुका आपयता तूं आज जेजू थंय नाया जाल्यार तुका वजन जाला तुजे कश्ट वजन जाला तुका तुज्या तोंडार आज आसो ना तूं गुम्म देखून जेजू हें उतर सगळ्यांक दिना कोणाक दिता कोण पयस गेला ताका आज तुमी पयस गेल्यात गी देखून हांवें म्हणचें गदाळा देवाचे तर म्हणटा कश्ट दोन तरांचे आसात एक देवाच्या कुशे प्रकार आनी एक संवसारी रिती प्रकार तूं संवसारी रिती प्रकार कश्ट सोसून आसाय जाल्यार कितें जाता ते कश्ट कालें करतात तुका मरण हाडटा यू विल डाय पूण देवाच्या कुशे प्रकार कश्ट आसा जाल्यार तुका तारण दितात यू हॅव सल्वेशन कोरिंथीयांचें दुसरें पत्रिका 7:10 वळ वाचा सगळां बायबल हाडला मग तुमी प्रतिरे घेतना बायबल हाडीचे इल्लोसो म्हणी नियाळ करीचे आनी देव कालें सांगता आयकचे आनी आयकोन ते आपरी करीचे आनी देवाचें उतर आयकल्यार पावना केल्यार मास जाता ते दळा ताचें उतर आमचें तें जिवें जाता क्रियात्मक जाता जेजूचें स्तुती गायन आमचें तें जारी जाता जर आज जेजूचें स्तुती गायन जारी जावना तर तूं भायर आसाय म्हण अर्थ तूं देवा थंय नाय देखून जेजू आपयता दुसरें येया भायर आसाय न्ही पयस गेलाय येया म्हजे सरशीं कश्ट जाल्यार हांव वचन वायवयता तुका हांव विशय दिता सो 2 कोरिंथियन्स 7:10 काले म्हणटा देवाचें उतर पळय आयका बरें करून आयका काले म्हणटा कोरिंथीयांचें दुसरें पत्र 7:10 वळ काले म्हणटा देवाचे कुशे प्रमाणे देवाच्या कुशे प्रमाणे सोसलेलें दूख दुख
मनशा थंय पश्चाताप उपसायता, रिपेंटन्स पश्चाताप. मागीर आणि ताका तारण दिवंक ताका तारण दिवंक शकता. तारण, इट ब्रिंग सल्वेशन. तारण दिवंक शकता. मागीर आणि हातू कसलो सुरसुर हातूंत कांय सुरसुरे ना. तुवें देवाच्या कुशे प्रकार तुका कश्ट आसा जाल्यार सुरसुरची गरज ना, खंत काडची गरज ना, भियोवची गरज ना. देव ते कश्ट तुका तुज्या मेसावांत आसात ताच्या कुशे प्रकार, तर तुजे कश्ट तुका वजें जायना. कित्याक वजें जायना? देव आसा. इज विथ यू. प्रेज द लॉर्ड. Praise the Lord. हालेलुया. Hallelujah. सो देवाच्या कुशे प्रकार आसा तर कश्ट भियेनाका. ते देव तू बऱ्याक पडशें करता आनी तारण दिता. सल्वेशन पुनो मुखार घाले म्हणटा. मुखार देवाचे तर पूण संसाराचे रीती संसारी रीती प्रकार कोण कश्ट सोंसतात. संसाराचे रीती प्रमाणे सोसलेले दुःख मरण हाडता. मरण हाडता. स्पष्ट. आज आमी संसारी रीती प्रकार कश्ट सोंसतांगी. थोडी जाणां सोंसतात, मागीर सोसून खंय वेतात? डिप्रेशनाक येतात. मेनी हॅव गॉन. डिप्रेशन. ओडली पिडा आज ओडली पिडा काले मानसीक ಒತ್ತಡ जाता. केदळ तूं देवातय नाय. ಒತ್ತಡाक बली जाताय. मागीर तुका ब्लड प्रेशर, शुगर आनी घालें आर्थरायटीस, कातीची पिडा, भलायकी गेली. संसारी रीती प्रकार कस सोशी देवात येनात. दॅट इज वाय सिकनेस. आज आमी एक निश्चय करचे, तूं देवाचेर हुंदोवन आसाय. देव तुज्या जिविताचें केंद्र जालाय. देवाक तुवें पयलें स्थान दिलाय. अजम सरान बनायला, मस्त जनांक बनायला, मस्त जनांक. कितलेसो लोक बडबडी म्हजे सर्चीन येता कावन्सिलिंगाक. हांवें तांकां म्हणचें, तुजें फोकस खंय आसा? देव तुजें जिविताचें केंद्र जावना तर तुका भलायकी कशी मेळची, संपत्ती कशी मेळची, आशिर्वादां कशी मेळची? जेजू थंय मात्र हें मेळटा. ओन्ली इन जीसस. जेजू थंय तुका खरी सुडका, विशेव, समाधान, भलायकी, संपत्ती, आशिर्वादां आसात. जेजू पट मारना. पूण तूं नाय. जेजू आपयता, या म्हजे सरशी कश्टतल्यान वजन वयतल्यान म्हजे काल्यां हांव तुमकां विषय विषय दितलो. दिता. सकट मेळटा. विशय सब जीसस फुल पॅकेज. कोण जेजू थंय आसात तांकां भलायकी, संपत्ती, आशिर्वाद. नाजाल्यार आमी शिरकल्या, आमकां कळना. हो सैतान आमकां कालें करता. देवात हांव जेजूता पयस पडटा. आमकां बंद पसान गेला, मस्त जनांक गेला. आनी थोडी जाणां म्हाका म्हणटा, फादर पिडा बरी जायना. फादर रिना वयर रीन. फादर कोणें म्हणलें? यू आर नॉट इन गॉड. देवा येनाय. तुजे कश्ट तूं अनेक रितीर सोंसताय. ते संसारी रितीर प्रकार सोंसताय. देवाच्या समजणेन तूं नाय. देवाच्या योजनान तूं नाय. फाटल्या दिसांनी आमी रितीरे गेल्या. हांगासर फादर राकेश आसा, फादर रिचर्ड. आमी हे दोग ते एक जण पदराप आनी एक दोगां ताका सांगाता मेळोन अलोशियस कॉलेजीक आमकां रितीरेक आपयलें. आनी थंय रितीरेक आपोवन भुरग्यांक न्ही, तरणाट्यांक. आनी हे तरणाटे कॉलेजीचे 3rd year 2nd year डिग्री. हायस्कूल म्हणी जाल्यार 8वी 9वी इल्लें सुलाब तांकां. PUC जाल्यार इल्लें सोशियेत. एक कॉलेजी गेल्ल्या तांकां आतां देखून आमी दोग ते एक जण आसाक आनी पुरा सांगाता म्हणून तयार आयकन मागणेकन गेल्या. एकच उद्देश आमचो. 2 दीस रितीर. एक 3rd year 3ऱ्या वर्साच्या डिग्री स्टुडंट्स आनी एक
दुसऱ्या वर्सांच्यान आमचो उद्देश काय आले तरी सो एकच उद्देश हांवें सांगलें पाद्रापा आमी जेजूक दिवया कालय जावं कितेंय जावं लेट आवर फोकस बी क्रायस्ट जेजूक दिवया मागीर कालें जाता मागीर पळया जेजूच्या हातान घालया ह्या भुरग्यांक आमी जेजूक दिवया मोगान बावडतान भियेन आसतना धैर्यान दिवया आनी सुरू केलें पयल्या दिसा रातीर 130 एक 150 कोणा भुरगीं ही आयली थोड्यांक फोर्स केला एटेंडन्स कंपल्सरी सकाळ 2 परां सांजेर हांवें तांकां म्हळें तुमकां कशेंय हांगासर आसा केला जांबरो कशेंय आयल्यात पूण डोंट वरी आतां जेजूचेर दीस केला जेजू आसा तुमचे थंय आसा आमी त्याच मोगान आयल्या आमी जेजूकूच दिवचें पयलें जेजूच्या योजनांत येया भायर आसात तुमी येया म्हजे चडशीं कश्ट दिल्या न्हू वजन वावे दिल्या न्हू काम काम जेजू आपयता येया टेक द इन्विटेशन आयल्यात न्ही आतां जेजूचेर दीस केला जेजू काले म्हणी करता हो सगळो दीस करसूनचो ते आलोशियस त्या चापलान तुमी थंय चापला गेल्यार थंय बरा पेंटींग आनी बरो आसा कितलो लोक गेला आसलो न्ही कितलो लोक गेला कितलेशे लोकांनी हांगासर मागला आज आमकां एक अवकाश मेळ्ळा तुमकां आनी आमकां सो आमी जेजूचे दीस घालून सगळें करया म्हळें आनी पयलो दीस मोगाळ भावा आनी भयणी भुरगीं जांबरो कुमगार जाल्या उपरांत कुमसाराक वचोनात दुसरें कांय तांकां व्हडले व्हडले मागणे नातले हिलींग डिलिव्हरन्स जायना एका दिसान घालें हरचें पूण सगळां कुमसारा गेले सगळां तितले मात्र न्ही आतां 3rd इयर ते 3ऱ्या वर्साची जाली दुसऱ्या दिसा वेतना 200 चिल्लार भुरगीं हांकां कालें सांगल्यार पुरो देवाची कृपा इतली वाडली तांकां हांवें म्हळें जेजू थंय दोनीय आसा काकुळती आसा कृपा आसा भिवचें नाका आमी भिवंक ना भावडतान सगळें कितें केलें सोम्याच्या हातान सोडलें आमी कांय वजें काण घेवना हें वजें कोणाचेर सोडलें सम्याचेर थोडे आमी घालें करता सोम्याक दिल्लें वजें आमी काण घेवन वता सोम्याच्या हातान घाल्या उपरांत घालून सोडला तें जालें मागलां तुवें सोड सोड वस रिलॅक्स चिल शांत जा तो काम करता देखून जेसू मुखार म्हणटा मुखार घालें करता आतां आपयता मात्र न्ही तिसरें आतां तिसरो विशय आयच्या वाचपाक हांवें म्हळें आमचो विशय जेजू थंय खरो विशय आसा कोण जेजू थंय आसा ताचें स्तुती गायन तांचें थंय जारी जाता जर तूं खंय इल्लो सुकोन गेला जाल्यार जेजू आपयता ये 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 तुका विशय दिता म्हणटा आतां तिसरें जेजू कालें करता मुखार आमी वाशा मते वचोन वचोर 11:20 आनी 9:30 वळ न्ही उरली 2 वळी वासा कालें म्हणटा लास्ट जेजू कालें म्हणटा पळय मुझे जू तुमच्या खांदार घेया मुझे जू तुमच्या खांदार घेया जेजू ताचें वजें दिता आमकां आमचें वजें दिलां तें मागीर फाटीं व्हरनाका तें संवसाराचें वजें संवसारी रिती प्रकाराचें ताका दी आनी जेजू ताचें वजें आमकां दिता मागीर आनी म्हजे लागचें शिका म्हजें लागचें शिका हांव कित्याक हांव बोळ्या भोळ्या आनी कालत्या काळजाचो मागीर तुमकां तुमकां समाधान मेळटलें आनी लास्ट वळ कालें म्हणटा कित्याक म्हजें जू वोवंक सुलाभ म्हजें जू वोवंक सुलाभ जेजूचें वजें खंयचें गोत्ताय कोण सांगता म्हाका जेजूचें वजें खंयचें खंयचें देवाचें जेजूचें वजें खंयचें आमचें वजें आमकां कळ्ळें संवसाराचें पुरा तें आमी जेजूक दिवया मागीर कांय तें फाटीं वचचें नाका दवरया ताच्या हातान सोडया तो काम करता हांवें सांगलें न्ही ह्या भुरग्यांक आमी घालें गेलां कांय ना जेजून गेलें ताचेरच घालें बरें आनी जेजूचें वजें खंयचें आतां जेजू ताचें वजें म्हजें वजें घेया तें सुलाभ तें हाळू खंयचें वजें मोग शांती समाधान सुस्मिता अत में बचाव करचें हांव तुमकां एक सवाल करता शर्मा वाकडी करया जालें सड्ड सांगूंक जायना आमच्या घरांत कुटुंबांत सगळ्यांनी रिती केल्या
तर तुम्ही कालें करता तांचे खातीर? मागतात मात तांकां सांगतात. कितलीं जाणां तुमी तुमच्या घरांत आशिल्ल्या मनशांनी रितीर करीचे म्हणून तुमकां मोग आसाय? वचें आसाय? हें वचें जायचें. कोण देवा थंय आसात, आज जियेतात, तांकां मोग आसा. कोलो मोग हो देवाचो खरो मोग. देखून आज कोणी म्हजे दर्शन आयल्यार हांवें एकच म्हणचें, एक रितीर कर. सुमार जाणांची चिंता बसा, रितीर कालाय करीचे फादर, आमी रितीर करची कोणें प्रॉब्लेम आसल्यानी मात म्हूण चिंतात. मस्त जाणां चिंता, समस्या आसल्यार मात रितीर. रितीरेंत तुका गूट कळटात देवाच्या राजाचे. होय गी? जाणत्या बुदवंतां लिपयल्ले ते गोट ल्हाना. देखून रितीर करची गरज आसा. थोड्यांनी 5 दिसांची रितीर करूं ना, थोड्यांची वस्तेची रितीर करूं ना. जांबरो इगर्जीन केल्या, जांबरो 3 वरांची 2 वरांची केल्या, एका दिसाची केल्या, बट नॉट डन. आनी हे वचें आनी जेजून शिकयल्लें आमच्या बापा नेंगी आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं. पवित्र म्हणजे काय? देव पवित्र, पूण पवित्र जावं जाल्यार कोणें करीचें? तुझे राज आमकां येव, ते राज नितीचें, समाधानाचें, पवित्र आत्म्याचें, संतोष बक्षें. आनी तुजी खुशी सर्गार जाता तशीच खुशी. कितें देवाची खुशी कालें? सगळ्यांनी बचाव जायचे. घरांत आशिल्ल्या सगळ्यांनी सर्गाक वचचें. घरांत सगळ्यां थोडीं जाणां आसात, बरीं आसात, पियोन ना, सवय ना, बरें करतात, कामय आसा, पूण कालें करूं ना, रितीर करूं ना. आनी हें आमचें काम. देखून आज सावन तुमी काम करा. हांवें म्हळें ते जोडें 2 जाणां प्रायेचीं, तांणी म्हळें फादर आमच्या कुटुंबांत आमचीं भुरगीं, आमचीं नातरां. आज सांगा ल्हान तावन आमी वोन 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 आतां ती देवा थंय आसा. आनी एकलो भुरगो, ताका देवाची येवजण आसा काय? देव ताका ताच्या मिसावांक विंसा. ग्रेट. मिसावांक विंसा ताका. तर आमी आमच्या कुटुंबात आज कोण नात मागया, मोग आसूं दी, तें वजें काण घेवन या आज. आनी आमी कोणाक मेळटा पळय, खंय मेळल्यार आज तुमी वाटेर येतना, बसार येतना, खंय आसल्यार जेजूक दिया. गिव जीसस. जेजूक दिया. जेजूक दिवंक भियेनाकात. पयशे दिवयेत, वस्तू दिवयेत, पूण कोणाक दिवंकचो लाभ ना. तुजे थंय जेजू आसा, येल घे. सांगा रितीर घेया. कालें येना जाल्यार व्हडणी, बट प्रे मागणें करून सोबत रावू नाका. कालें म्हण करा, सांगा, वोस रे, हे करते, वोस रे, बरोबर कर. आनी जेजू कालें म्हणी, जेजू खंडीत बरें करतलो. जेजू कोणाकी पाड करना. पाड करताय? आतां आमी त्या कॉलेजीक गेल्या, 200 भुरगीं 150 भुरगीं पाड जाले तांकां ना. आमी पळयलें हे भुरगे तरणाटे जांबरो गुमगार जाले. आपण आज मुसत आनी गुमसार करून कुमसाराक आयले, 2 दुखां गळ्ळीं, रडलीं, ब्रोक. आनी आमकां बगलें कितलो बरो जेजू. आज आमी जेजूक दिनातले जाल्यार तांकां आमी एक्टिविटी करना वेदने. एक्टिविटी करन, कालें पुरा करन, आसोन नासोन, तांची बोगणां आयिल्लीं चड करन आमी हे येताले. आय डोंट डू इट. हांव करना. कित्याक जेजूक दिवचें काम आमचें, आनी तें काम आज तुमचें. पण तुमी जेजू थंय घट्ट आसाचे. दोळे धांपा, सगळ्यां दोळे धांपया. आज लॉर्ड फॉर ग्रेस. आज कृपा मागा. आज आमी जेजूक दिवंक दिचे तर पयले आमी जेजू थंय आसाचे, ताचें स्तुती गायन आमचें थंय तें खरें जायचें. पूण जर आमी भायर आसां तर जेजू सांगता, आपयता आमकां, सांगता येया म्हजे चडशें कश्ट जाल्यार वयसान वावयतना जांबरो आमी भायर गेल्या. जांबरो आज आमी विशय आनी खंय दुसरे कडेन सोदून आसा. जेजू थंय ना.
देखून आमी कश्ट नसाव, देखून आमी जायत्या तरांच्या बंदपासाक पडल्या. आस्पिडा, रीण, ते संकश्ट सगळे सोडून आसा. लॉर्ड इज इनवायटिंग. जेसू आमकां आपयता आनी ते आपयता मात ते विशय दिता, मात ताचें वचन दिता. तें वचन आज आमी वांटून घेवचें दिसलें. जेजूचें वचन आमी जेजूक दिवचें दिसलें. उबी रावया आमच्या जाग्यांनी, पवर्तची उसारणी आमी करया. सतमंता देवाक सर्वदा बापा सगळ्यांनी विचार असणारा आणि जेजू क्रिस्ताक कचेकला आस्पदा आमच्या सुम्याक पवित्र बिस्मोलो अंकुआन मर्यादावन संमलो पौंस पेदकात आणि कोससले तगा कुर्सासलो तो मेलो तकान किपिलो तो मेल्लमध्ये नेवलो तिसरे सामेल्यांतलो जिवंसलो सर्गासलो सर्पदा देवपाच्या जीवा बसला तैता जीवानी मल्यांची मनसुमी करोतलो सन्मानता पवित्रज्ञाक कथोलिक पवित्र सभेक भक्तांचो एकतार पातकांचे मोक्षाने कुडीचे जिवनपण ससनाचे जिवीत. आमेन. मोगाळ भाव भयणो, समयातय आमकां खरो विशय आसा आनी समाधान सक्कड बेसांव आसा. त्याच सुमयाच्या नांवान आमची मागणी बापा मुखार आतां आमी दवरया. मोगाळा बाप्पा, होवी सभेच्या सर धार्मीक आणि लायीक मुखेल्यांनी लन्विकायचो सेगून पांगरून क्रिस्ताची वळख धैर्यान सर्वांक परगटोवंक तांकां बळ आनी सकत दी म्हूण मागता. जवाब: बाप्पा आमचे मागणे आयक. बाप्पा आमचे मागणे आयक. या पवित्र एवंकरिस्ताच्या बलिदानात हजर जाल्ल्या आमी सोम्यान दाखयल्ल्या लन्वेकयेच्या शेगुणान वेंग मारूंक सर्गीचे करे जनवयेन भरून करी क्रिस्तांवजीनी जिवंक फावो कर म्हूण मागता. बाप्पा आमचे मागणे आयक. एक घडी बोर आमचे दोळदांबी आमोन पुनी आमची गरजो सुम्यांक बडयत आसतना पावसा खातीर आमी मागया. कोणे आमचे कडेन आज मागणें विचारला जांकां आमी मागता म्हूण बसयला तांकांय सुम्याक ह्या घडये समर्पण करया. तसोच सुमी आमकां खरो विशय शांती समाधान भलायकी आनी सर आशिर्वादान दिवचो आशिर्वादीत करूं. ताचे सगळे एकवटान आसूंक फावो करूं. ताच्या राजा खातीर आमी जियोंक वावरूंक आमकां फावो करूं. हे मागणें हांव करतां त्या तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. काढणे काढून सोम्या आमी वेदी सरशी जमल्या आमकां सामी जेजू संगी दर्या तुका समर्पिता. काढणे काढून सोम्या आमी वेदी सरशी जमल्या आमकां सामी जेजू संगी दर्या तुका समर्पिता. म्हज्या भाव भयणो, म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदुदा देवापाक मानता असलें सामून मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी महिमेक आमच्या आनी अख्खे पवित्र सभेच्या आदाबाक सर्वस्पर मानून घेवं. सर्वेस्परा आमच्या बापा, तुझ्या नावाच्या मानाक आमी बेडयताव. त्या बलये वरवीं आमची अंतस्करणां नितळसाव आनी सर्गींचें सुख जोडच्याक आमचे प्रयत्न दिसान दिस अदीक सुफळ कर. हे आमी मागताव तुझ्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवय आसो. तुमचे सवय आसो. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वस्परांतय उबारताव. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. पळय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवदरा आनी ससनाच्या देवा सर कळ्यांनी सर थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. इतले कनवळान तुवें मनशाकुळाचो मोग केलोय की तुज्या पुतान आमचो सोडवंदार करून तुवें धाडलोय.
जे जेजू सवें तुका मानतलें तें सामचें सवें तुका मानू पाताक मास सोनेर सगळ्यान आमचे गतीन तो जियोंक तुवें ताका पाठयलोय. आदवान तुजी आज्ञा मोडली आनी अशें तुज्या कुरपेची देणी होगडायली. पूण तुज्या पुतान तुजी आज्ञा पाळून ती आमकां नव्यान सोडून घेतली. देखून देवदूतां आनी भक्तां बराबर संतोषान आमी तुजी स्तुती गायता. दरबाराचो सर्वेश तू सगळ्यांनी संसार भरला तुझ्या वैभवान. बोल सगळी तुका जय, बोल सगळी तुका जय, सर्वेश्वराचे नावे येता ताका जय जय. बोल सगळी तुका जय, बोल सगळी तुका जय. बापा क्रिस्तून पवित्रतून सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्रत्म्या दडून देणी पवित्र कर मागता हांव जावं ती आमकां आमच्या सम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले कुशेन स्मरण सत्संगाच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात, ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच बरी जेवण जातसताना काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस्त घेयात आनी अंतलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची काल्स, नव्या आनी सस्नी कराराचे रगत, पातकचे बक्षण मेळच्याक तुमचे बसत आनी समेस्त मनशां बसत ते वारवतले, हे म्हज्या उडासाक करात. Bawarta so good purgatoria. सौम्या जेजू तुझे मरण आम्ही समारंभता, तुझे पुनर्जीवन पण आम्ही पकडता. तुझ्या येण्या सौम्या जेजू आम्ही पत्रेता. बापा जेजूच्या मरणाचा आणि पुनर्जीवनपणाचा आम्ही भक्तीपणे उडास करता आणि हो जिवीत सवनो आणि सर्वांची काळच समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें, देखून आमी तुका दिन वाजता आनी जेजूची कुडरगत सेवतले आमा समेत सांग. पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा अख्ख्या प्रितमेचेर विस्तरलेला तुझ्या पवी सभेचो उड्डास कर आणि लियो आमच्या भगिवंत बापा, पीठ पावल आमच्या गोळी बापा आणि सगळ्या याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्ल्या त्या आमच्या भावा भयणीची काकुळत कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. ओंकार मरिये देवाचे मे संगती भगिवन धर्मदूत आनी सर्व काळी तुका मनवल्यान त्या सगळ्या भक्ता बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांच्या संगता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं.
त्यास जेजू वरवीं त्यास जेजू संगाता त्यास जेजू उतय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्व वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. आमच्या समियातय खरो विशय आमकां मेळटा अशें कितें आमकां ताचें दान पयस करता सगळें ताका समर्पण करया. ताणें शिकयल्लें मागणें सांगता म्हणया. आमच्या बापा सगळींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी सगळ्या जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडटो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षितां तशें आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताणें पडोवंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली विघ्नान वरांतली आमकां निवार. दैगुन्या जिवितां सुवस्काय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमचे सर्वंदराज जेजू क्रिस्ताचे येणे परवशान देखतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्याक वडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदतांक बळय तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पण आमच्या भावार्थाचेर तूं देश घाल आनी तुजे कृष्ण परमरे आमकां शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तुमची येताय रासवड सरयताय ससनाच्या ससनाक. आमेन. सुम्याची शांती सदांकाल तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक क्रिस्ताची शांती दिवया. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमची काकुळत कर. देवाचे शेळये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. बाबयनो पळया सुमी जेजू क्रिस्त आमकां खरो विशय दिता. देवाची शेळी संवसाराचे पाप करता ती ह्या शेळयेच्या जेवणाक आपयल्यान ती सुभागी. तुजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या उतरांच म्हाका भलायकी मेळटली. भाग मुझे के देवोरते सोमिया तुका सेवचे दुर्बळ्या काळजान मुज्या तुका स्वागत करचे. रास तुजे आनंदाचे दैविक संतोष दिवचे. फावो जाला म्हाका ते तुजे सवे रावचे. प्रार्थुया. बापा हे देवाच्या देण्यानी तुवें आमकां भरल्याय. ससनाच्या जिविताची देणी आमकां सदां मेळो आनी आमी तुका निरंतरी वाखनू. हे आमी मागता हांव क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. आणि सर पदवेदार देव बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालू. आमेन. वचून जेजूच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. कष्टातल्यानो येया वसन भक्तेल्यानो येया दितोलो विशेष भाव तुमका. कष्टातल्यानो येया वसन भक्तेल्यानो येया दितोलो
शेव हांव तुका